आम्ही आसा पळय ते ट्रक कार खोर्जुवेचे आनी ग्रामस्थय बीन 2012 मायनी बंद जाल्ल्यो आनी जेन्ना मायनी बंद पळय जाल्ल्यो तेन्ना ट्रक कारांची परिस्थिती म्हणजे कितें जाल्ली ह्या ट्रक कारांकूच खबर आसा। 12 वर्सां उपरांत जेन्ना मायनी परत चालू जाल्यो गेल्या वर्सा शिरगांवची जात्रा जावन आमकां एक 3 दीस काम मेवलें। अंदू नोव्हेंबर 5 तारीख पर्यंत पावस पडोन काम आमकां जेम तेम कितें पळय तें हांगा कंपनीन मेळना। आमचें जालां कितें 12 वर्सां आमी वनवास काडून जे आमी आसले फोंडान ते वयर सोडून आहा थंय आतां बायन, कारण ही कंपनी आहा पळय ती कालच्यान आमचें काम बंद आसा आनी हे मायनीर पयरा गांवचे, खोर्जुवेचे, शिरगांव आनी मयां हांगासरले ट्रककार हांगा पोट भरता। सांगपाचें म्हटल्यार प्रत्येक जाणांक एक हें आसता, आपले कितें तरी मागण्यो मागच्यो। थोडे लोकल आसा हांगासरले गांवचे, तेंचे कितें तरी मागण्यो आसल्यो की कितें तरी तेंचें आसलें, तितूनसून दिसा एक मॅसेज आमी अशी आयकली की गांव आमचो आनी सरावंडींग आसा पळय ते तेजो फायदो घेता। आतां सरावंडींग म्हणजे कोण? सरावंडींग येयले शिरगांव जे मोस्ट म्हणजे तांकां इफेक्टेड आहा। दुसरे आहा आमचे खोर्जुवेकार, परत आसा मयेकार। पयरा गांव आसा पळय न्हू, त्या गांवा बद्दल आमकां अभिमान आसा। तो गांव केन्ना उद्ध्वस्त जावच्यो न्हू आनी जे कोण हेजिटेशन करता तेंच्या बद्दल आमकां कांयच वायटपण ना। ते आमचेच, तेंच्यो मागण्यो आसा, पूण ते सायड तांचो भुरगो उलयलो की सरावंडींग कोणाक कांय लागना। ह्या पयरा गांवा बद्दल आमकां अभिमान आसा। हेजो कारण पयरान जर चौगुले कंपनीची प्रॉपर्टी सोडली जाल्यार 70% प्रॉपर्टी ही मालकी हक्क खोर्जुवेकारां कडेन आसा, म्हाजे कडेन आसा, आमच्या आज्या कडेन आसा, सोनू पणजीकार 70%। आनी आमी ते बेश्टे उलयना जाल्यार कंपनी सर्वे करचो आसा गाय ना। जें कित्याक गांव हांगा लागून पळय ते उदीक मारता त्यो प्रॉपर्टी आमच्यो इफेक्ट जाता, ते सगळें आसा पळय तें आमच्या हितून वयता। आमकां खंय तरी अशी बातमी मेवळी की ना तांकां कांय लागना, तेंचें कांय घेवं नाकात तुमी। आमी कलेक्टराक, मामलेदाराक एक आमची तांकां विनवणी, कंपनीकूय, दर कोणा वांगडा कायदो करतात तुमी जाल्यार तो सगळ्यां वांगडा सारको करचो। इफेक्टेड आमी, दुसरी एक आनी एक सरावंडींग कांय लागना। हे मायनीच्या पावसान जितलें उदीक आसा तितून कंपनीन आपले परीन फिल्टर करून म्हापसारी वरीक सोडलें, पूण पावस जेन्ना पडटा तेन्ना ते कंपनीच्या हातीन आसना आनी सरकाराच्या हातीन आसना। सगळें आसा पळय तें म्हापसारी वराक वयता आनी म्हापसारी वराचें कितें कंडिशन जालां ते म्हापशे आमचो बिचोले मामलेदार, कलेक्टर, परत तशें आमचे म्हापसाचे आहा पळय तेंच्यांनी जॉयंट तेंच्यांनी सर्वे करपाचे, खंयचे गांव इफेक्टेड आसा, खंयचे गांव इफेक्टेड ना, हे तेंच्यांनी सरकारा पर्यंत ही सांगपाचें। दुसरी गोश्ट, दर कोणा वांगडा न्याय करता आमी म्हणना कोणाक कांय नाका, आमी कोणाक कमी लेखिना, प्रत्येकाच्यो मागण्यो आसता। दर कोणाक अमकें आसता बाबा तांकां दिवचें जाल्यार आमची मागणी आमच्या गांवांक तितलेंच मेळचें। देव बरें करूं।